गोंय मुक्त करपाक खुबश्या विरांनी आपलो जीव वगडायलो. शांतीनगर फोंडा वाठारांत रावपी असोच एक स्वातंत्र्य सैनीक पांडुरंग शेणवी कुंकळकार हे पिरायेच्या 91 वर्साक संवसाराक अंतरले. गोंयच्या वेगवेगळ्या मळा वयल्या मानेस्तांनी तांकां आर्गां ओंपल्या. आज एकदम दुःखद घटना जाल्या. आमचे स्वतंत्र सैनीक जे पांडुरंग कुंकळकर बाब आनी गोंय मुक्ती खातीर खूब ते वावुरले. देश स्वतंत्र सैनीक आज ते तेंचें दुःख निधन जालां आनी आमचे Ponda council, Ponda municipal council chairperson ह्या कावन्सिलाच्या वतीन हांव तांकां कंडोलन्स दिता आनी तेंच्या फॅमिलीक दूख सहन करपाक तांकां देवान शक्ती दिवची. तो फ्रीडम फायटर एसोसिएशना प्रेजिडेंट आशिल्लो, प्लस जिवेन्साचो फावंडर मेंबर. आनी हेसान मातसो तो जाम जाल्लो, म्हणजे 7-8 दिसांक एकदम पावसा लागून एकदम जाम जाल्लो. तो बेड आशिल्लो 7-8 दीस. आतां सकाळ फुडें 9 सुमार हांव येवन पळयलें तेन्ना तो श्वास प्रॉब्लेम जालो ताचो आनी कितल्यांक सुमार आलो? 9 सुमार श्वास घेता आसतना प्रॉब्लेम जालो आनी स्लो स्लो श्वास श्वास घेत घेता ताणें जीव सोडलो.